हायकोर्टाच्या आदेशानंतर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान मडगांवच्या काही आस्थापनाक नोटीसी काडिल्ल्यो जांकां कन्सेंट टू ऑपरेट बिझनेस ना, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडल्यान कन्सेंट टू ऑपरेट बिझनेस ना तांकां नोटीस काडिल्ल्यो. कारण म्हणजे तांची जी सिवरेज आशिल्ली ती डायरेक्ट डंप केली वताली गटरांनी जावं नालांनी, आनी तांणी जी सिवेजीचें कनेक्शन घेतलां अशा बिझनेस आउटलेटांक नोटीसी काडिल्ल्यो. आनी ताजे नंतर 21 गेल्ल्या आठवड्याक 21 अशी बिझनेस आउटलेटां मडगांवची सील केल्ली जावं तांकां कोणें बंद करतात सील ठोकिल्लो. आनी आज ही कारवाय परत एकदां चालू जाली आनी आज जवळ जवळ 8 दुकानां सील केल्ली आसात. वेगवेगळी बिझनेस आउटलेट तातूंत भितर चिकन शॉप आसतली, बार आसतले, रेस्टॉरंट आसतली, बारीक हॉटेल्स आसतले, अशी वेगवेगळी आस्थापनां जी आसात ही 8 आज सील केल्ली आसात. आनी 4 उरल्यात. टोटल 36 सुमार ही दुकानां तांणी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान नोटीस काडली. ही कारवाय जी आसा मुखाल्ली आतां ती सोमाराक चालू जातली अशी अधिकाऱ्यांनी म्हायती दिल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग मलकणेकर.